येवकार हांव भक्ती पै बाळगी. सुरवेक पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. ड्रग्स, बेकायदेशीर डान्स बार आनी तांच्या भडव्याक लागून घाणयल्या पर्यटनाची प्रतिमा. पंच वांगड्याच्या पुताक शेपलायल्या उपरांत डान्स बाराचे धाडी चालूच. केन्ना काबार जातली ही पिडा, सतायता मुखेल प्रश्न. IIT आनी NIT हाडून गोंय आनी राज्या भोंवतणची लाखांनी 94 मीटर जमीन ताब्यांत घेवपाक सोदता सरकार. ह्या प्रकल्पा खातीर सरकार इत्सूक ना. एल्विस गोम्स आनी डॉक्टर जॉर्जन फेर्नांडीसाचो आरोप. फोंड्या 15 MLD सिवरेजीच्या प्रकल्पा खातीर शेतकारान दिल्या जमीन, पूण मोबदल्याच्या नांवान जाल्या फसवणूक, शेतकाराचो आरोप. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. बाबासाहेब आंबेडकर हांचो महापरिनिर्वाह दीस मनयलो. ह्या सुवाळ्याक मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत मुख्य सोयरे म्हूण हजर आसले. गोंय सरकार सातत्यान डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हांणी मांडून दवरिल्ल्या आदर्शाक पाळो दिवन अंत्योदय तत्वाचेर यत्न करता, अशें मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान सांगले. आयकात. प्रत्येकाक तांचो हक्क मेळचो आनी अंत्योदय तत्वाचेर आमी सगळी सरकारी योजना सगळ्या लोकां पर्यंत पावोवच्यो म्हणून सातत्यान समाज कल्याण खातें वावरीत आसा. गेली कितलीशींच वर्सां समाज कल्याण खातें वावुरता आसतनाय बी अजुनूय केन्ना तरी दिसता की अजुनूय थोडे जाण वंचीत लोक उरल्या. समाजांतले आसतले किंवा जांकां आमी अंत्योदय धारेचेर चलपी लोक आसतले हे अजुनूय उरल्या. बट त्या निमित्तान निदान म्हणजे डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हांच्या जन्मदिनाच्या निमित्तान किंवा त्यांच्या पुण्यतिथी दिनाच्या निमित्तान आमी सगळे जाण एकत्र हांगा जमल्या उपरांत विविध योजना ज्यो लोकां खातीर कार्यरत आसा किंवा डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर ज्यांच्यांनी जी घटना बरयली, ज्या घटनेन जांकां अधिकार दिवपाचेर तांच्यांनी बरयले आनी घटनेच्या निमित्तान सगळ्याक अधिकार मेळपाक जाय हाची जी जागृती करपाची लोकांच्या मदीं तांच्यांनी जे थारयले आनी सातत्यान ताच्या खातीर गेली कितलीशींच वर्सां भारतीय राज्य घटनेच्या अनुसार अंत्योदय तत्वाचेर सगळ्यांक न्याय मेळपाचो, न्याय हक्का खातीर आमी सगळे जाण सातत्यान काम करता. सध्या राज्यात आंबेडकर भवनाची रचना जातली. फुडल्या वर्सा मेरेन बुन्यादी फातर घालपाची आस्त मुख्यमंत्र्यान उक्तायली. हे सातत्यान प्रत्येक फावटी डिमांड ज्या समाजांतल्या लोकांची येता ती गोंयांत आंबेडकर भवन जावचें. म्हणजे हांव फाटल्या म्हज्या 3 वर्साच्या कार्यकाळांत ह्या समितीचे सगळे लोक म्हणजे पयलीं मुख्यमंत्री आसतना मेळटाले आनी आतांय मेळटा. मदीं थोडोसो प्रॉब्लेम जो जालो आमी खरें म्हटल्यार जागाय फायनलायज केल्ली, पण आमचे इंटर डिपार्टमेंटल इश्यूज हाच्या खातीर ती जागा थोडीशी न मेळ्ळ्या कारणान थोडोसो उशीर जालो. बट आतां आमचे जे मंत्री सुभाष फळदेसाय हांच्यांनी इनिशिएटिव्ज घेतल्या. हावजिंग बोर्डा कडल्यान जागाय तेंच्यांनी फायनलायज केल्या आनी म्हाका दिसता तेंच्यांनी पेमेंटूय ऑलरेडी करपाक घेतला. त्या खातीर जागा थोड्याच दिसांनी ही आमच्या सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाच्या नांवार करपाचो प्रोसेस तेंच्यांनी चालू केला. म्हणजे सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट आपल्या कडेन आयल्या उपरांत तांच्यांनी पिंक फेस्टिवलाचें आयोजन केलां. आपल्या खात्याक योग्य न्याय कसो दिवप आनी लोकांक ताचो फायदो कशा पद्दतीन दिवप हें काम बाब सुभाष फळदेसाय सातत्यान करता. आनी म्हाका दिसता फुडल्या वर्साच्या पयलीं त्या निमित्तान आमी फावंडेशन स्टोन आंबेडकर भवनाचो घालपाक शकतले अशी हांव आशा व्यक्त करता. ब्युरो रिपोर्ट, गोवा 365. दर्यादेगेर बेकायदेशीर डान्स बार, ड्रग्स आनी टाउट्स हांचो शेक आशिल्ल्यान राज्यांतल्या पर्यटन वेवसायाचें नांव इबाडलां. पंच वांगड्याच्या पुताक आनी एका पर्यटकाचेर क्लबाच्या ब्लाउन्सरांनी हल्लो केल्ल्यान फाटल्या कांय दिसां सावन जायत्या बारांचेर धाडी चालू आसात. पर्यटन मंत्री रोहन खंवटेन आतां ह्या विशयाचेर उजवाड घाला. कळंगूटच्या दर्यादेगेवेल्या बेकायदेशीर डान्स बारांचेर जाल्ल्या कारवायेचेर पर्यटन मंत्री रोहन खंवटेन मंगळारा येवकार दिला. सभ्य ट्युरिस्टांक येवकार दिवपा खातीर गोंयची पर्यटन प्रतिमा तिगोवन दवरपाक जाय अशें मिडिया कडेन उलयतना मंत्र्यान स्पश्ट केलें. डान्स बार, ड्रग्स सारकिल्ले बेकायदेशीर वावराक लागून वर्सान वरस गोंयची प्रतिमा कलंकीत जायत आयल्या. ह्या एका परस चड धाडे विशीं मंत्र्यान कितें सांगलें तें आयकात. I have been continuously talking about how tourism needs to be survive, how Goa needs to survive with a proper tourism model and how we need to change the perception of a tourist coming into Goa. म्हाका दिसता पयले सच्यान इलिगल टाउट्स जाचेर एक्शन घेवचे ऑन द बीच एंड ऑफ द बीच has been my demand which I have been raising to and fro to ensure की ते इलिगल टाउट समज बंद जाले सगळे इलिगॅलिटी चडश्यो बंद जातात म्हणून. आता
मुख्यमंत्र्याकडे हो टॉपिक घेतला, मुख्यमंत्र्याने डायरेक्शन दिल्या आणि इट इज very welcoming that Kalangut Panchayat today has taken this initiative of going and closing down this type of dance bars and other things which give a bad name to the state. Illegal tout जे आसा तांकां म्हाका दिसता very strong message वचपाक जाय. ताज्या खातीर आमी Department of Tourism has already promulgated a order which gave police the powers not only to detain them but also arrest them if required under the provisions of the IPC under section 188. So आज जे एक आम्ही जो सुरवातीच्यान घेतला, we have always called out to the stakeholders to ensure that they participate and help us including elected representatives. So जेन्ना आमी मुख्यमंत्र्याकडे उलयल्ले, मुख्यमंत्र्याने डायरेक्शन जेन्ना दिला की हाजेर इलिगॅलिटीज बंद जावच्यो, स्वता तोय गेल्लो तेन्ना पळोवपाक, एंड आय थिंक थिंग्स नीड टू मूव एंड प्रॉपर मेसेज नीड्स टू बी गिवन. आज कालांगूट पंचायतीन जे दिला आनी केला इज डेफिनेटली अ वेलकम स्टेप towards what we have been taking as a vision for cleansing up the illegalities and ensuring that good tourism comes in the state. Taja khatir, I think it's a start and this start needs to continue, and I should commend them for having taken our thought process ahead. कित्याक शेवटी जेन्ना आमी उलो मारता तेन्ना खंयचें काम करता जाल्यार रिस्पेक्टीव पंचायत हॅव अ रोल टू प्ले, एंड कलंगूट पंचायत हॅज स्टार्टेड विथ अ एग्जाम्पल. And police definitely need to be on a collaborative process to ensure that we are able to curb this type of illegalities and good tourism comes in. सर पूण असले जेन्ना रेडी मारता पळय, फाटले फावटी पंचायतींनी मारल्या रेडी, पूण लास्टाक रिवर्स तेंचेरूच केसी येता. पूण हे अशें जावचें न्ही म्हणून ट्युरिजम डिपार्टमेंट कितें एक्शन घेतली? टुरिजम डिपार्टमेंट जेन्ना आमी म्हणटा, टुरिजम इज वी नीड टू प्रमोट गुड टुरिजम. गुड टुरिजमाक everything, many departments have a role to play. Home department has a role to play, panchayats have a role to play, everybody has a role to play. सगळ्यांनी आपापलो रोल एफिशियंटली खेळो जाल्यार आय थिंक द रोल ऑफ टुरिजम बिकम्स इजियर फॉर अस टू बी, कित्याक वी बिकम द फ्रंट फेस एंड एनीथिंग गोज रॉंग पयले टुरिजमाच्या नांवार पयली बॉब पडटा. So I think things have started moving. It's a welcome step as we are coming to the end of the 2022, but it's a good beginning to the new year, which I think will be a good step for us to welcome good tourists and give a message that Goa is moving towards the right direction of getting the right tourists to us. And म्हाका दिसता सगळ्यांचे आज जे स्टेक होल्डरांचे जे विचार पळयले जाल्यार म्हाका दिसता की एवरीबडी हॅज रियलायज दॅट कॉम्पिटिशन इज देर विथ द अदर स्टेट्स एंड वी नीड टू बी व्हेरी सिरियस एज फार एज टुरिजम सेक्टर इज कन्सर्न. पूण कळंगूटचो आमदार मायकल लोबोक विचारल्यार ताका दिसता हे डान्स बार बंद करप शक्य ना. हाजे फाटले कारण कितें तें मायकलान सांगलां. 10 वर्सां जाली, हेजेर काय लिगल क्युअर ना ह्या बाबा सामकें बंद करपाक. हायकोर्टान तांकां रिलीफ दिली फॉर रेस्टॉरंट. ओके, दिस इज अ टेक्निकल थिंग. रेस्टॉरंट आणि जे ते इलिगल ऍक्टिव्हिटी करतात इज टू डिफरंट थिंग. ते इलिगल ऍक्टिव्हिटी बंद करा न्हू. That panchayat has the power to seal them. ओके, बट पंचायत With म्हणटा the help of the police, with the help of the BDO, let them do the formality, no? But formality करून बंद करून. तू हायकोर्टान वयशी, हायकोर्ट will say all powers rest with the panchayat. How you look at them, how you read the powers is up to you. You can read it in many ways. But panchayat is the final authority to shut down all those illegal activities which are happening. Police will cooperate and help them. आम्ही त्यांच्या वांगडा. जेन्ना तुम्ही फर्स्ट टायमार आसले तुमी ते एकदा हंगर स्ट्रायक केल्लो अगेन्स्ट दीस तेन्ना कमी आसले तेन्ना मागीर परतशे वाडले. बंद जाल्ले कांदोली पासून 3 आसले आम्ही बंद केली. हिंगासोर पासून वी विल वर्क विथ द पंचायत एंड द गव्हर्नमेंट टू सी दॅट ऑल दीज इलिगल ऍक्टिव्हिटीज स्टॉप. इलिगल जे कोण हिंगासोर ऑपरेट करता विदाउट लायसन, मिसयुजिंग द लायसन्स, रेस्टॉरंट लायसनाच्या नावार आनी कितें चलयता हें सगळें बंद जावपाक जाय. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. IIT आणि NITचो वाद बरोच वादात सापडला. साबार टिका ह्या विशयांचेर जायत आसात. IIT आणि NIT हाडून गोंय आणि राज्य भोंवतणची लाखांची चौरण मीटर जमीन ताब्यात घेवपाक सरकाराचो बेत आसा. तांकां ह्या प्रकल्पांत मात्तूय इत्सूक ना असो आरोप एल्विस गोम्स आणि जॉर्डसन फेर्नांडीसान केला. आयकयात. NIT जो पळय हो प्रोजेक्ट जो पळय हाडिल्लो तेन्ना आमी सांगिल्लें वी आर नॉट एगेन्स्ट NIT बट वी आर एगेन्स्ट द एक्विजिशन ऑफ लँड. दिस इज वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टंट थिंग दॅट वी हॅव टू रियलायज. आमी कित्याक वाय वी आर एगेन्स्ट द एक्विजिशन ऑफ लँड. लँड इज अ व्हेरी स्कॅर्स रिसोर्स फॉर आर स्टेट ऑफ गोवा. हे आमी पयलीं जाणवाय करून घेवपाक जाय. आमचे जमीन आसा तीच कमी आसा.
आमी एसइझेडाक लागून एक्वायर केल्ले आसा, फूड पार्काक लागून एक्वायर केल्ले आसा, नायलॉन 6 प्रोडक्ट आमी ल्हान भुरगे आसतना एक्वायर केल्लो तो थंय पाळून पडिल्लो आसा. जुवारी पळय आसा थंय इतलो जमीन जुवारीन घेतिल्ली आसा पूण ती कांयच जावना, आतां ती बिट्स पिलांनी आयिल्ली आसा. तुम्ही NIT हाडपाक सोदतात, IIT हाडपाक सोदतात, बरी गोष्ट, आमी कांय म्हणनात. बट वाय यू आर नॉट गिविंग द लँड दॅट इज ऑलरेडी इन द हँड्स ऑफ द गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा. तेन्ना आमी सांगिल्ले कुंकळी NIT येता तेन्ना तुमकां नायलॉन 6 प्रोडक्टची जमीन आसा, यू कॅन गो टू द गोवा युनिव्हर्सिटी लँड, यू कॅन गो टू जुवारी, यू कॅन गो टू द फूड पार्क. तेन्ना ते 5.5 लाख स्क्वेअर मीटरचे NIT हाडपाक सोदताले. नोबडी इंटरेस्टेड इन द NIT or the IIT. Everybody is interested in acquiring the subsequent land around and to increase that value of that land which is belonging to them. This is the interest. नाल्यार म्हाका तूं सांग, जरी तरी NIT जाय आशिल्ली 3 वर्सां लागली मरे हे लँड एक्विजिशन करून करपा सगळें. तुमचे कडेन जमीन आशिल्ली जाल्यार ही NIT 3 वर्सां पयलीं येता आशिल्ली. दॅट्स वन थिंग. आतां तुमी IIT करता म्हणटाय, मेलावली वयताय, काणकोण वयताय, मागीर सांगी वयताय, तुमी भोंवत आसात, कितें करपाक? ही जमीन आसती घेवन बाकीची जमीन पळय आसा सायडीची आपणा ताब्यात घेवन ती जमीन खावपा खातीर नोबडी इज इंटरेस्टेड इन IIT and NIT. What they are interested in is the land that is there by the side of the NIT and by the side of the IIT project that is coming up. पयली सुवातेर हांव सांगूंक सोदतां, आतां NIT फॉर द मोमेंट हांव सायडीन दवरतां आनी IITचेर येता. आतां सांग्यार तुमकां खबर आहा चळवळ चलताली आनी कोण घालूंक सोदता, कोण ओपोज करता. हाचेर इतलें सांगूंक सोदता की जे NIT बद्दल कुंकळ्यान घडटा तें जर पळयलें जाल्यार खरेंच हे IIT म्हणा NIT म्हणा ह्यो आमकां कितें फायदो जाता हाचेर मोठो प्रश्न येता. आतां कुंकळचें जर पळयशी, म्हजी आयडिया आसा ते भाशेन तांकां ऑलमोस्ट 4.5 ते 6 लाख स्क्वेअर मिटर, कितले 4.5 ते 6 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन कुंकळकारांची सारके मदल्या आमच्या गांवांतली जमीन तांकां दिल्ली आसा. आनी ताणें जी आश्वासनां दिल्ली तेन्ना पयले सुवातेर एनवायरमेंटली पळोवपाक गेले जाल्यार यांचे पळय हिल कटिंग जाला. ताचेरूच सिद्ध जाता की हे शिकयतले बरे भुरग्यांक कितें बरें शिकयतले काय असले एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन करपाचे हितून भानगड्यान आसा काय म्हणून. राज्यात बेकायदेशीरपणां व्हड प्रमाणात चालू आसात. सध्या राज्यात जी भुरगीं ड्रग्स सारकिले सेवन करतात तांकां धरून एक बरें शिक्षण दिवन जाता तितले बेगीन बेकायदेशीरपणां मुळांतल्यान नश्ट करप, ते भायर दवर्ली वाठारांतले बारीक सारीक जुगार चलतात ते बंद करचो अशी मागणी दवर्ली पंचायतीन सरकारा कडेन केल्या. गोंय सरकारान प्रयास हो नवो उपक्रमा विशीं चर्चा करपा खातीर मायना कुडतरी पुलिसांनी दवर्ली हांगा बसका घेतली. दक्षिण गोंयच्या वाठारांत ह्या उपक्रमाचो कारभार दक्षिण गोंयचो DYSP शिवेंद्र भूषण सांबाळटलो. ड्रग्साचो दुरुपयोग आनी हेर बेकायदेशीर वावर ना करून राज्याची उदरगत करप हो ह्या नव्या उपक्रमाचो हेत आसा. हे बसकेत जिल्लो पंचायत वांगडी आनी हेर नागरीक हजर आसले. आयकात. प्रयास is an initiative which has been started by our Superintendent of Police South District, Shri Abhishek Gandhi. So under this initiative, we are taking up different issues which concern policing in the slum, so-called slum areas. So under this initiative, we are going with tenant verification, which is a Know Your Neighbors drive. And we had local representatives, Sarpanch and JDP members to talk about what are their grievances. We talked about issues related to crime against women and children. For that we had Honorable Chairperson of Goa State Commission for Protection of Child Rights, Mr. Peter M. Borges, and Coordinator One Stop Center, Mrs. Madha Vilas. Then we talked about what are different health issues that plague people in such areas. For that we had an NGO called Presentation Society. We talked about de-addiction and harmful effects of drugs. For that we invited Councillor District Ms. Suraya Borges. And then to take things on a more constructive and a positive note, we had Mr. Gaurav Gaonkar, Joint Mamledar of Salset, to talk about livelihood opportunities, government schemes, and also about career counseling. And to just ensure discipline on the roads, it was then a talk was organized on traffic awareness, what are the causes for traffic accidents and how we can avoid it. आज जी मीटिंग आशिल्ली एक अवेरनेस कशें भूषण DSPन एक आमचे पंचायतीन एक अवेरनेस कशें दवरलें. हर एक डिपार्टमेंटाच्या अंडर एक जावं हेल्थ डिपार्टमेंट, पुलीस डिपार्टमेंट, ट्रॅफिक डिपार्टमेंट हे वेगवेगळे एक इश्यू मांडिल्लो आनी आमकां बरें दिसलें. आमचो गांवचो सगळो लोक आयिल्लो, एकाच उतरान आयिल्लो आनी हें अवेरनेस घेतलां एक ड्रग्सा बद्दल जे खंयचे पॉयंट्स आहात ते ड्रग्साचे पॉयंट क्लियर करचे
म्हजी एक विनंती कळकळीत पुलिसां लागीं हे भुरगे ड्रग्स घेतात तांकां एक धरून एक बरें तांकां शिक्षण दिवचें ना करचें अशें सांगचें आनी तशेंच आमच्या गांवांनी लागीं लागीं एक गॅमलिंग चलता ल्हान ल्हान कसिनो चलता एक कसिनो एक गांवां बद्दल आनी खंयचेय वाड्यान भितर खंयच्या विलेजीन ऑल ओवर गोवा हें चलचें न्हय हाका लागून लोक घरांतले पयशे चोरून ते कसिनोन घालता आनी हे फायद्याचे कसिनो न्हय ताका लागून म्हजी एक पुलिसांकूय आनी सीएमाकूय विनंती कळकळी जाता तितले एवॉयड करचे आमचे बरे भुरगे जावचे जे गल्फांतल्यान जोडून हाडटात ते हांगा एकूय दिसान काबार करता हें अशें बरें न्हय तेंचें लायफ हांगा पिड्ड्यार जाता हे पिवंक लागता ताका लागून म्हजें एक रिक्वेस्ट आनी आमचे सगळे लोकांचे विनंतीन आनी आमच्या पंचायतीचे विनंतीन हें सरकारान बंदी करचें. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. फोंड्या 15 MLD सिवरेजीच्या प्रकल्पा खातीर शेतकारान आपली जमीन दिल्ली खरी, पूण ताज्यो ज्यो मागण्यो आशिल्ल्यो त्यो पुराय जावंक नाशिल्ल्यान शेतकारान आयज प्लांटाच्या सुवातेर निशेध केलो. ते भायर सरकारान तांकां फटयले लेगीत असो ताचो आरोप. पळयात. STP खातीर तांची जमीन घेवपा खातीर सिवरेज अधिकारी आपल्या दिसपट्टे म्हाज्या दारार जोती जरयताले अशें शेतकार तुकाराम गावडेन सांगले. हांव केन्नाच तयार नाशिल्लो, पूण ताणें म्हाका नोकरी आनी एक हॉल दितले अशें हायस दाखयलें. देखून हांवें सिवरेज खात्या कडेन कबलात केली. सरकारान 6 वर्सां आदीं ताची जमीन घेतल्या. सिवरेज प्लांटाची इमारत लेगीत पुराय जाली, पूण ताका आनी ताच्या कुटुंबाक दिल्लें उतर पुराय करूंक ना. थळावो आमदार आनी वीज मंत्र्या सयत सगळ्या मंत्र्यांक मेळ्ळो, पूण कोणूच काना मनार घेयना. STPक जमीन दिल्या उपरांत आपल्या कुटुंबाक त्रास सोंसचे पडटा. आयकात ताचे उतफर्के. कंडिशन का सांगलेली कंडिशन घातलें, पूण आज माझी कंडिशन तेणें सॉल्व करूं ना. ह्या सायडीन तांचो प्लांट उबो जालो, ती सायडीन म्हाजो सभागृह बांदता म्हण सांगलो बांदून दिवना, फावंडेशन घालूं ना. आनी आतां म्हणटा ते पयशे घेया. हांवें पयलूच सांगलें तांकां पयशे नाका, म्हाज्या पोटाक पोट दिया म्हण सांगलें, पूण आज ते म्हाका सकयल वयर करता. म्हाका आज मेळपाकूच तो सेवरेजी इंजिनियर आसा न्हू तो म्हाका मेळपाकूच तयार ना. गेल्ले फावटी म्हाका मेळना तो. आनी आतां परत हांव म्हाज्या भावाक घेवन गेलो तेन्ना रिपोर्टर भावाक घेवन गेलो तेन्नाच तो मेळना. आतां करपाचें कितें? तो खास करून अडचलेलो आसा आनी तेजी खंय तरी पोटा पाण्याची रोजी रोटी खंय तरी खालावलेली आसा. आनी आमी सरकाराक सुद्दां सांगूंक सोदता तो खंयच्याय म्हणजे तो आतां ट्रायबल ST घटकूय आसा, त्यो ST घटकाक खंय तरी स्किमी सुद्दां इतली आसा तितली आसा म्हणटा. आनी हो भुरगो आपलें शेत खंय तरी सॅक्रिफायस करून आपले सगळें सरकाराक अस्तित्व सगळें गमोवन बसलेलो आसा. आज तेजी जगपाची परिस्थिती तेंची फॅमिलीची परिस्थिती सामकी बिकट आसा. जे जॉब दिता म्हणटा ते सुद्दां खंय तरी डेली वेजीस अशें म्हणजे येयात पगार घेयात आनी चलात घरा अशी परिस्थिती दवरलेली आसा. म्हणजे सादारण तांकां कसलीच स्केल ना काय ना, हातीन टोकन घेवपाचे पयशे घेवपाचे आनी धाडपाचे घरा अशी परिस्थिती आसा. खंयच ते सेवरेजी कडेन सेवरेज डिपार्टमेंट जावं PWD डिपार्टमेंट गव्हर्मेंट ऑफ गोवा हेजे कडेन खंयच ते रजिस्टर जाल्ले ना. पूण हे खंय तरी सरकारान हेजी नोंद घेवपाक जाय. आनी जे आमी विशय हँडल करपाक गेले हेतून राजकारण खंयच ना. कोण तरी म्हणटा आमकां नवो एक पक्ष येता आनी ताका ती दिशाभूल करता म्हणून. हो दिशाभूल करपाचो प्रश्नूच येना. आमचो विशय एकूच आसा ते जो आमचो हो भाव आसा ताका खंय तरी न्याय मेळपाक जायो. आनी सामाजीक दृश्ट्या तर येदे व्हडलो स्ट्रक्चर जाता क्रोर्स ऑफ रुपयाचो आनी ताका तर खंयच ताचो मोबदलो मेळना. आपले दोनी शेत रोवपाचें म्हणजे खाजन आनी वांयगण जी शेती आसा ती करतालो तो हांगा, ती बंद दवरून आपले सगळे सॅक्रिफायस करून येदो व्हडलो स्ट्रक्चर हांगा उबो फाटल्यान पळयल्यार कळटा तुमकां. इतले तो सॅक्रिफायस करता आनी ताका आज सरकार ताका सामको फाटीं फुडें करता. हे गोश्टी जावपाक जायना. म्हणजे हो सामान्याक न्याय काय कितें, जनरल सामान्य लोकांक न्याय काय कितें, काय तो अशिक्षीत असले कारणान त्याचो गैरफायदो घेतलो काय कितें तो सांगता ते प्रमाणे. आमी सांगना ह्यो गोश्टी. तेजे कडल्यान जी इरिवोकेबल NOC घेतली आनी ताका सगळें ड्राफ्टींग दिलें, तुका जॉब्स दिता, तुका हॉल बांदून दिता, सगळे गजाली केल्यो आनी ताका बायपास केलो सगळ्यो गोश्टींनी. हें जावपाक जायनाशिल्लें. आनी जो कोण आशिल्लो
तो कंटिन्यू खंय 2 वर्सां त्याच्या दारान पावटी मारतलो. म्हणजे जशी चप्पल त्याची जाल्लें काम जाले उपरांत ताणें तेजें दारूय सोडलें आनी आतां तो ताका थंय एटेंड जावपाकूच म्हणजे तेज्या ऑफिसान एटेंड जावपाकूय तो फाटीं फुडें जाता. म्हणजे खंय तरी ताका फेस टू फेस येवपाक फाटीं फुडें जाता. म्हणजे हांव सरकारा कडेन मागतां आनी खास करून जे आमचे PWD मंत्री आसा जावं CM आसा हेजेर तेणी योग्य दखल घेवची. गोवा 365 खातीर फोंडे सावन कृष्णा नाईक. फोंडेचो नगराध्यक्ष रितेश नायका आड अविश्वास थाराव घाला, पूण महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचो हाचे फाटल्यान हात ना. जर मोगो पक्षाच्या नगरसेवकांनी अविश्वास ठरावाचेर सही केल्या आसत जाल्यार ते तांचे व्यक्तिगत निर्णय, मोगो पक्षाचो निर्णय न्ही. मोगो पक्षाच्या केंद्रीय समितीन स्पश्टीकरण दिलां. फोंड्याचो नगराध्यक्ष तशेंच फोंड्याचो आमदार रवी नायकाचो पूत रितेश नायकाचेर अविश्वास ठराव घातिल्ल्यान फोंड्या खवदळ पडलो. मोगोचो फुडारी केतन भाटेकाराच्या फुडारपणा खाला मोगोचो पाठबळ आशिल्ल्या नगरसेवकांनी हो अविश्वास ठराव घातलो अशी वावडी पातळी. पूण आयज मोगोच्या केंद्रीय समितीच्या सदस्यांनी हाचेर स्पश्टीकरण दिलां. मोगो भाजप युतीचें सरकार सध्या सत्तेत आसा, देखून भाजपाच्या नगराध्यक्षा आड अविश्वास ठराव घालपाचो प्रश्नच येना, मोगोचो सचिव अनंत नायकान सांगलें. MGचे कशें आसा, जेन्ना आमी सरकारान आसता तेन्ना MG म्हणून आमी जावपाक शकना न्ही. कितें आसता जाल्यार मागीर तें बसून ते आमच्या लिडर बसून जावं आमचे अध्यक्ष बसून तेजे विचार बी करतले कशें कितें फुडें वचचें. पूण हे घडीक तशें ते मोगो BJP अशें जावपाक शकना. कावन्सिलर हे मोगो पक्षाचेय आसा भितर, BJPचे आसा आनी इतर पक्षाचेय आसा. ते आतां तेंचें कितें जडण तेंचो वैयक्तीक भितर तेंचो हें करता, तितून मोगो पक्ष काय ना. ते तेंचे भितरूच कितें तरी अविश्वास हें बी तेंचे भितरूच करतात. सुमार 2 सप्तकां उपरांत मंगळारा राती गोंयांत उण्यांत उणें तापमान 20 डिग्री सकयल देंवन 19.7 डिग्री सेल्सियस असलें. आयज लेगीत वातावरण तशेंच सुरू येता. चडावात तापमान 34 डिग्री सेल्सियस मेरेन पाविल्ल्यान दनपारां मातशी गंड बी अणभवपाक मेळटली. आज बोट धन्या खातीर खाशेली शिटकावणी ना. आनी आयचें हें कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोगासो.